आम्ही नेवरा खाजनान आसा आणि सदांच एक गाजपी म्हणटा तो हांगासरलो एक इशू. तो इशू एक्झॅक्टली कसो कितें? नेवरा खाजन हे गोंयांतले बरें व्हडलें अशें सगळ्यांत व्हडलें अशें खाजन आनी ऑलमोस्ट 900 सुमार शेतकार हांगा पयलीं शेती करताले. आज जर तुमी पळयलें जाल्यार ही शेती 4-5 वर्सां फाटली तरी ताच्याकूय पयलीं कंप्लिटली एक डॅमेज जाल्ली आसा. म्हणजे रोवपाक शेतकाऱ्यांक हांगा कसपाक मेळना, कल्टिवेशन करपाक मेळना. खूब थोडे म्हणजे अरावंड 50-60 बी अशे शेतकार हांगा कल्टिवेशन करता. तेवूय बी जे शेत गांवाक तेंकून आसा, बॉर्डरीचेर आसा. म्हणजे पिलार टू ओल्ड गोवा जो रस्तो वयता तो नेवरा गांवांतल्यान वयता आनी तेजे बाजूक जी सगळी शेती आसा ती नेवरा ही खाजनाची शेती. तातूंतले थोडेच जाण थंय भात रोयतात आनी वा मागीर अशे दुसरे सिजनान भाजी बिजी रोयतात. पूण आज जर तुमी पळयत आतां हे जे उदक हांगा दिसता शेतान, हे शेत पार्ट ऑफ फील्ड, खाजन फील्ड, आतां हे उदकान भरला. खारें उदक हे. खारें उदक जेन्ना शेतान भरता तेन्ना शेताची नासाडी जाता. म्हणजे इतको वेळ खारें उदक शेतान जर दवरलें जाल्यार पीक घेवपाक मेळना. शेतकार जर हांगसर एक्टीव ना, ते जर एकठांय ना जाल्यार ही शेतां पाड पडटली. आनी दुसरे वटेन कोकण रेल्वे सारखे प्रोजेक्ट हांगा येतले. ही शेतां जी आज फक्त जागो असो जर तुमी म्हणून लँड म्हणून पळयत जाल्यार लोकांक दिसलें हांगा कितें तरी कोरी मरे म्हणटले, लोक काय रोयना म्हणटले. म्हणजे गव्हर्मेंटाचे अशें फावता, प्रायव्हेट इन्व्हेस्टमेंटाचे अशें फावता की ते रोयना म्हणटत आमी कितें तरी कोरये म्हणटले. सो आमी मागीर डिफेन्सलेस. म्हणून जाता तितके बेगीन ही एरिया अंडर कल्टिवेशन परत हाडपाक जाय. जो मेरेन सरकार हाजेर सारकें लक्ष दिना आनी आमकां शेतकाऱ्यांक लागून जे कितें जाय ते कायद्यान सुदारणा, टेक्नॉलॉजी इंट्रोडक्शन आनी जी प्रोसिजरल आसा आनी जी मेंटेनन्स आसा ती जर ते सारखे करिनात जाल्यार हे शेताचें भवितव्य कठीण आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार हांगा शेतकार येवपाक लेबर ना, हे ना, यांत्रीक कांय अवजारां उपलब्ध ना हांगा येवपाक जी शेतान काम करता. सो ताका लागून ही शेतां विदाउट कल्टिवेशन पडल्या. सो खाजन शेतीचे अशी निग्लॅक्ट इन्क्लुडींग आतां एग्रीकल्चर पॉलिसी जी म्हणटा, कित्याक गोंयान जर तुमी पळयत बाकीचे उत्पन्न भाजीपालो बी तितलो जायना, जाता चडसो अजून आमी बेळगांव कोल्हापूर डिपेंड आसा. पूण भात शेती तरी हांगा पिकताली, बरें भात हांगा बरे क्वॉलिटीचे भात हांगा जाताले. ते जर आमी करंगूट, आजगो ह्यो ज्यो वरायटी आसा सॉल्ट टॉलरंट त्यो हांगा जाताल्यो आनी त्याची पेज वा ताजे बाकीचे जे आसा ते जाताले, तेजे पीठ बरें जाता, ते आज पिकना.